कर्मेल किरण वीक्षकनो तुमका मुझे मोगाचे प्रणाम। देवाचे उतर हर एक दीस आमी वाचता आनी नियाळ करता। देवाचे उतर आमकां जिवीत दिता, वाट दाखयता, सत शिकयता आनी आमचे मतीक उजवाड दिता। तर आज आमी नियाळ कुर्सो विशय सबार पोटी आमी खंयसर आसूंक जाय थंयसर आमी आसना। आमचो जागो सोडून आमी दुसऱ्याच जाग्यार रावता। चार वण्टी भितरलो संवसार सर्वस्व म्हूण चिंता हो विशय आस प्रत्येक रितीन आयच्या देवाच्या उतरा वयर आमी नियाळ करतासतना प्रत्येक रितीन समजून घेवया आनी नियाळ करया। देवाचे उतर मातेवासो आद्याय सो वाक्य एक तावन सो आनी सोळा तावन अठरा। तुमच्यो भक्तीच्यो करण्यो मनशा मुखार तांणी त्यो पळोवचे खातीर तुमी आदारिणशे सतराय घेया, नाजाल्यार तुमच्या सर्गींच्या बापा लागसो कसलोच प्रतिफळ तुमकां लाभ आसूं ना। देखून तूं दान धर्म करतना तुज्या मुखल्यान कोंब वाजय नाका। कपटी सिनेगोगांनी आनी रस्त्यांनी एरांतावन शाबासकी जोडचे खातीर तशें करतात। खरेंच हांव तुमकां सांगता, तांकां आपलो प्रतिफळ येदळूच मेळून जाला। पूण तूं दान धर्म करतना तुजो उजवो हात कितें करता तें तुज्या दाव्या हाताक कळना जावं। अशें तुजें दान धर्म गुटान जावं आनी गुटान केल्लें पळयल्लो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो। तुमी मागतना कपट्या सारकी जायनाकात। आपणाक मनशांनी पळोवचे खातीर सिनेगोगांनी आनी रस्त्याच्या कोनशांनी उबे रावून मागोंक तांकां सडकुशी। खरेंच हांव तुमकां सांगता, तांकां तांचो प्रतिफळ येदोळूच मेळून चला। पूण तूं मागतना तुज्या गुपीत कुडा भितर रीग दार दाम आनी थंय गुपीत आसा त्या तुज्या बापा लागीं माग आनी तुवें गुटान केल्लो पळयलो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो। तुमी उपास करतनाय कपट्या बरी तुमची मुखां बावय नाकात। ते आपूण उपास करतात म्हूण लोकांक दाखोवंक आपलें सारकेंच भंगयतात। खरेंच हांव तुमकां सांगता, तांकां तांचो प्रतिफळ येदोळूच मेळून चला। पूण तूं उपास करतना तुज्या माथ्याक तेल माग आनी तुज्या मुखां मळदू। अशें तूं उपास करताय म्हूण गुप्ती आसलेल्या तुज्या बापाक शिवाय हेरांक तें कळना जावं। तुवें गुटान केल्लें पळयता तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो। देवाचें उतर हे वाकनी तुका क्रिस्ता। भाव भयणीनो, सुरवेर हांवें सांगिल्ले बरी आज आमी नियाळ कुर्सो विशय चार वण्टे भितर रावून तसो संवसार सर्वस्व म्हूण आमी लेखता। आमी खंयसर आसूंक जाय थंयसर आमी रावना, दुसऱ्याच जाग्यार आमी रावून तसो संवसार सर्वस्व म्हूण लेखता। एक सादें दृश्टांत तुमचे मुखार दवरता। एक पावटी वण्टे करें वा कॅमल आमी म्हणटा ते एकटी आपल्या आवय लागीं विचारूंक लागले, आमकां कित्याक लांब पांय आनी विस्तार निज्ज्यो आसात, आमकां कित्याक लांब पांय आनी विस्तार निज्ज्यो आसात। आनी त्या वेळार आवय सांगता, मरुभुमींत धांवन पैन करून वेत आसतना आमचें पैन बऱ्या रितीन जावं, कसल्याच कश्ट संकश्टाक आमी ओळख जायनासतना सुलाभायेन आमचें पैन करूंक आमकां लांब पांय आनी विस्तार निज्ज्यो आसात। आमच्या दोळ्यांक कित्याक आमकां दाट आसट्यो आसात, मरुभुमींत पैन करतासतना आमच्या दोळ्यांक रेंव पडना जावच्याक आमच्या दोळ्यांक दाट आसट्यो आसात। पिलाच्या आनी एक सवाल, आमकां कित्याक आमच्या पाटीर एक हांप आसा, आमच्या पाटीर कित्याक एक हांप आसा? आमी एका जाग्यार धांवन आनी एका जाग्याक पैन करतासतना कान संग्रह करून दवरूंक
खान आमकां एकठांय करून दवरूंक आनी आमचें पैन बऱ्या रितीन सावन आमकां खान जेवण एकठांय करून दवरूंक आमकां एक आमच्या फाटीर हांप आसा. वय आमकां लांब पांय विस्तार निच्यो आनी दाट हांसड्यो तशेंच हांप फाटीक हांप हें सर्वस्व मारुभुमीक साहस जाल्लें तरी मारुभुमीच्या जिवनाक सरी जाल्लें तरी आजुनूय कित्याक ह्या जू म्हणल्या चार वण्टी भितर आमी हांगासर आसांव ह्या जूंत आमी वस्तीकरण आसांव. आमचें जिवीत मारुभुमीक सरी जाल्लें तरी आजुनूय कित्याक आमी ह्या चार वण्टी भितर आमचें जिवन आमी जियेवन आसांव. सारकें सवाल आमी खंयसर आसूंक जाय थंयसर आमी नांव देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगांत जियेवन सर्ग आपणावंक आमकां आपोवणें लाभलां. तो जावन आसा आमचो शेवट. त्या प्रकार आमकां जियेवंक आपोवणें मेळ्ळ्यारय आजुनूय कित्याक आमी स्वार्थ मसोर राग मारामारी लढाय जात भेद म्हणल्या नांवान झुजून आसांव. तीच ग्रेस्तकाय म्हूण समजून आमी ताच्या फाटल्यान वचून आसांव. हें सवाल आज आमी विचारूंक जाय. एका कावेन अशें बरयलां, मोरूंक सर्वांक आसा पूण मोरूंक कोणीय तयार नात. कांण जेवण सर्वांक जाय पूण बेळें करूंक कोणायकी नाका. बरें उदक सर्वांकी जाय, बरें उदक पियोंक सर्वांकी जाय पूण नितळ उदकाची रक्षण करूंक कोणायकी नाका. दूद सर्वांक जाय पूण गायक पसोंक कोणायकी नाका. सावळी सावळेंत रावूंक सगळ्यांक जाय पूण रूख चडां लावंक कोणायकी नाका. सून सगळ्यांकी जाय पूण चेडवां भुरगीं कोणायकी नाकात. साकरी करूंक आवय सगळ्यांक जाय तरी आवयची साकरी करूंक आमकां नाका. हें जावन आसा विपर्यास. त्याच भशेन सर्ग आमकां सर्वांक जाय, सर्ग हो शेवट जोडूंक आमकां जाय पूण त्या शेवटा ते विशीं मेटा काडूंक ताका सरी जाल्लें जिवन जियेवंक आमी तयार ना. हो विशय आज आमी नियाळ करूंक जाय. अरे एकलो आमी आमचो शेवट जाणा. गरजेच्यो संगती हाका जाय पुरती तयार आहाय आमी कसली करी जाय म्हूण आमी जाणा. त्या संगतीचो आमी जोगतो उपयोग करूंक जाय. पूण आमचे थंय आसले मनशां थंय बसकत आमी सुलावायेन पातकाक आमी वळख जाता जें कितें वायट संगतीक आमी सडीत रितीन आमी लोबदून रावता आनी आपलें पोवन वगडावन घेवन असत अनीत जें आमी सडीत पसंद करता. कुडीक कितें पसंद जाता, मोतीक कितें संतोश दिता ताच्या फाटल्यान आमी वेता. आमच्या आत्मीक जिनेचेर नदर घालूंक आमी मुखार सरना. भायली सोबाय म्हाजो वता पूण भितरली सोबाय भितरली नितळाय मात्र ती सदां काल बाळटा. आमी जाणा आमी पळयता घरां घरची सोबाय माजून वेताना घराक आमी पेंट ओडता. वाहनां बरीं उरूंक तवळ तवळ आमी गॅरेजीक व्हरता. अरे एक दीस भलायकेंत उरूंक दक्तेरा लागीं वचून आमच्या जिबाची आमच्या कुडीची आमी तपासणी करता, सॅक्रिफीस करता. गरजेच्यो आपणाक जाय जाल्ल्यो वस्तू आमी घेत आसतना आरावन नेरावन पळोवन तर्जुमो कर्म विसोवन कर जोगती विसोवन आमी करता. आनी जें कितें गरजेचें तें काण मात्र आमी सेवता. गरजे भायले आमी सेवना. आमच्या कुडीची जागृतकाय आमी सांबाळटा. कूड बरी उरोवंक आमी सदांच भलायकी बरी उरोवंक आमी पेसाडता. पूण आत्मीक संगतीनी आत्मीक जिनेंत भलायकी बरी उरोवंक आमी कितें करता आनी कितें करी जाय म्हूण आमकां कळीत आसा पूण आमी करूंक मुखार सरना. कित्याक ती वाटिल्ली कश्टांची सुलाभायची न्ही. पूण शेवट जाणा जाल्ल्या आमी त्या शेवटा सरशीं मेटां काडूंक आयसो वांजेल आमकां उलो दिता. किर्तनकार म्हणटा देवा मुखार मनीस केवल धूळ मात्र. आनी आयच्या ह्या वांजेलांत आमी पळयल्यो तीन प्रमुख संगती शेवटाच्या वाटेन चलोवंक शेवट जाणा जाल्ले आमी ताच्या प्रकार चलोवंक
आमकां तीन प्रमुख संगती जेजू आमचे मुखार दवरता, मागणें, उपास आनी दान धर्म. आत्मीक जिणेंत प्रगती सोडूंक ह्यो तीन संगती प्रमुख जावन आसात. संजेच्या बुधवारा हो वांजेल आमी आयकत हांव करिज्म प्रारंभ करतासतना ह्यो तीन संगती आमी पाळतांव आनी पाळूंक जाय म्हूण आमकां पवित्र सभा शिकयता. पूण करिज्मान मात्र न्हय, हर एक दीस सगळें वर्स ह्यो तीन संगती आमच्या जिवितांत आमी गमंड दिवंक जाय. मागणें, दान धर्म आनी उपास. खंयच्याय एका नव्या जाग्याक आमी वेतासतना गायडाक आमी विसरून काडटा, कित्याक तो मात्र आमकां सारकी वाट दाखयता. पूण सर्गी शेवट सोडूंक आमकां उपकारच्यो तीन संगती जावन आसात, मागणें, उपास आनी दान धर्म. मागण्या मुखांत जेजूचो मिस्तेर आमी समजूंक शकतांव. आमी कसलो म्हूण ताका सविस्तार रितीन आमी हेरांक सांगूंक सोदूंक शकना, तरी तो मिस्तेर मागण्या मुखांत ध्याना मुखांत समजून घेवंक आनी तसो नियाळ करूंक मागण्या मुखांत आमी शकतांव. मागण्याचो प्रभाव कितलो म्हूण जेजूनच आमकां शिकयलां. मागण्या मुखांत हर एक दीस जेजू देवाच्या आजारपणांत रावून देवाची खुशी तुजो नाचलो. हर एका वेळार दिसाक रातीक ताच्या मिसांव प्रारंभ करतासतना हर एका वेळार जेजून देवाच्या आजारपणांत मागण्या मुखांत करशिल्लो वेळ कितलो म्हूण पवित्र पुस्तक वाचतासतना आमकां सारके रितीन कळीत जाता. आमी ताळण्यान पडूंक जायना जावच्याक, आमी पातकाक पडना जावच्याक, आमी मागण्यांत रावूंक जाय, देवाची इश्टगात आमी जोडूंक जाय. 1:55 सुलाभायची न्हीव, सुलाभायची वाट न्हय, कश्टांची वाट. संवसारांत आमी आसा, आमचीच अस्कत कांय म्हणली आसा आनी जायत्यो संगती आमकां संवसारी जियेत आसतना आत्मीय संगतेच्या वाटेन चलोवंक आमकां अडखळ हाडटात. पूण मागण्या मुखांत क्रिस्तसो नीज अनभोग सोडून जें कितें सत, जें कितें बरें, कितें वायट तें आमी सारके रितीन समजून बरेंची विसोन करूंक आमकां मागण्या मुखांत साध्य आसा. एक सादें दृश्टांत तुमचे मुखार हांव दवरतां. एक फावटी एक ल्हानसो भुरगो आंगणांत खेळून आसलो आनी खेळून आसतना त्या जाग्यार आसल्या एका कोनशाक मातयेक रोंब उरलो एक किळो त्या भुरग्याच्या पांयाक तोपता. तो कोणाकच सांगिना, कित्याक सुरवेर ताका दूख नातली आनी थोड्या दिसा उपरांत ताका दूख प्रारंभ जाता. आनी ह्या विशीं तो वडिलाक सांगता आनी ताप प्रारंभ जाता, ताप चडता आनी एका दिसा तो मरण पावता. मरण हाडूंक एक किळो वा किळ्याचेर वीक जाल्ली माती कारण जाता. किळो तो ल्हान तरी मोलादीक जीव ह्या भुरग्याचो त्या किळ्यान उबयलो. पातकाच्या विका वरवीं आत्मीक जीव वगडावच्या पयलें आमी जागे जावंक जाय. पाताक ल्हान वा व्हड आमकां देवा आनी मनशां मदलो तो संबंद तुटयता. एका सुकण्यान पांयाक वा एक सुतान वा मोठ्या दोऱ्यान बांदल्यारी त्या सुकण्याक उबोवंक साध्य. हर एक ल्हान ल्हान पाताक आमकां देवा तावन विंगड करता, आमचो संबंद तुटयता. दुसरो विशय जावन आसा दान धर्म. आमच्याच जिवितांत आमी पळयतां, आमी सबार पावटी चिंतचे आसा आमचे समस्या मात्र व्हड, आमच्या की सडेत रितीन कश्टूंचे जायतीं जाणां भावो भयणी आमचे भावरी आसात. तांच्या कश्टांत आमी वांटो घेवंक जाय, तांकां आमी संगात दिवंक जाय आनी त्या वेळार आमचें जिवीत नंदन जाता, सार्थक जाता. जें कितें आमी बरें करूंक चिंता, बऱ्या वाटेन चलोवंक दान धर्म आमकां उपकारता. पूण जेजून सांगलेलीं उतरां जें कितें ल्हानांतल्या ल्हानाक तूं करताय तें तूं म्हाकाच केल्लें बरी. ल्हान ल्हान संगतींनी वांटून घेवं, हेरां थंय संतोश हाडूंक, हेरां थंय संबंद रुपीत करूंक दान धर्म आमकां आदार दिता. ताचे उपरांत
तिसरें जावन आसा उपास. उपास केवल खाना जेवना मुखांतर मात्र न्ही, आमच्या वैयक्तीक जिनेची वा कुडीची भलायकी सांबाळूंक मात्र न्ही, आमी करचो तो उपास हेरांक क्रिस्त सरशीं हाडूंक, हेरांक बरें करूंक, हेरां थंय बरो संबंद रुपीत करूंक आमी वा क्रिस्ताच्या वाटेन चलूंक आमकां साध्य जावंक जाय. आज आमी केवल खाना जेवना मात्र न्ही, इंटरनेट, मोबायल, वॉट्सएप हाचे तावणी आमी पयस रावून वो उपासी आमी पाळूंक सक्तांव तर क्रिस्ताच्या वाटेन चलूंक शेवट आमी जोडूंक आमी सक्तांव. अगोस्तिनान अगोस्तिनाच्या सांत अगोस्तिनाच्या जिवितांत आमी पळयतांव, देव म्हजे भितर आसलो आनी हांवें म्हजे तावन भायर ह्या देवाक सोदच्या रावंक पडलो. देव ताच्या काळजा भितर आसल्यारय देवाची सोदना भायल्यान ताणें केली, पूण देवाचो अनुभव जोडल्या आत्मीक कृतीन ताच्या काळजा भितर केदळा सांत अगोस्तिनान आत्मीक अनुभव जोडलो, त्या वेळार ताची जिणी बदल्ली, नव्या वाटेन तो सरलो आनी शेवट जोडूंक शकलो. आत्मीक शेवट जोडूंक मागणें, दान, धर्म, उपास आमकां आदार दिता. आनी ही वाट सुलाबायची न्ही, ही जाय की एकश्टांची वाट. हर एक दीस आमी देवाच्या आजारपणांत रावूं, देवाची खुशी जनां जावन आमी शेवट जोडूंक शकता. ह्या दिशेन प्रतिकृतीन युकरिस्त आमकां आदार दिता. जेजूस उंड्या आनी वायना रुपार पवित्र युकरिस्ताच्या बालिदानांत आजार जाता, आमकां कुरपेन भरता, पवित्रत्मेची सकत लाभयता आनी शेवट जोडूंक आदार दिता. तर जेजूचेर बावार्थ दवरून जेजूच्या जेजूचो संदेश आमच्या जिवितांत पाळूं, नव्या वाटेन चलूंक आनी मागणें, दान, धर्म, उपास ह्या तीन संगतीक प्रमुख स्थान दिवन शेवट जोडूंक केवल भायल्यांक दाखोवंक न्ही. शास्त्री फारिजेव हेरांक दाखोवच्या खातीर मागणें, उपास, दान, धर्म ते करताले, पूण मागणें, उपास, दान, धर्म आमच्या आत्मीक वाडावळेक आदार दिता, प्रेरण दिता, शेवट जोडूंक सक्ता म्हळ्ळ्या मानोभावान ह्यो तीन संगती पाळूंक आनी क्रिस्तचो संदेश आमच्या जिवितांत पाळूंक रुता करूंक हर एक दीस मागण्या मुखान प्रतिकृतीन पवित्र युकरिस्ताच्या बलिदाना मुखांत्र ह्या युकरिस्तांत भाग घेवन जेजूची कृपा जोडून घेवया, पवित्रत्माची सकस जोडून घेवया आनी शेवटा तेवशी मेटां काडूंक आमी प्रयत्न करया. आमेन.